एकामेकाचो मोग करता तो देवा थंयची येता सो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख ना जो मोगांची येता तो देवाक वळखता जो मोगांची येता तो देवाक वळखता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोरपोत वेदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवंत स्वता सांगपार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोरपोत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर प्रार्थूया देवा आमचे कोणमाळे बाबा तुज्या पुतान आमचे पासत खुर्सार वळवळून आपलो जीव दिलो आनी दुस्मानाच्या जुलुमांतली आमकां सोडयली ही तुजी व्हड मोगाची येवजण उपकारी काळजान मानून घेवन मोहिमेवन पुनर्जिवनपणाक पावूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणांक दोनदूताच्या इतिहासा वेले वाचो मादान दोन सोबेंत गमालियल नांवाचो एक फारिसेव आसलो तो एक नांव वस्तो दोन शास्त्री म्हूण आख्खी पोरसां ताका लेखताली फुडें सरून त्या मनशान थोडो वेळ भायर काडात म्हूण ताणें मागलें आनी सोबेक म्हळें इस्रायेले जाणो ह्या मनशा विशीं तुमी कितें करूंक सोदतात ताची चोत्राय दवरात ह्या आदीं तेवदास नांवाचो कोण एकलो उजलो आपूण एक मोठो मनीस म्हूण सांगूंक लागलो आनी सुमार 400 मनीस ताचे फाटल्यान गेले पूण ताका जिवेशी मारलो आनी ताचे फाटलावदार शिंपडले आनी नांच जाले उपरांत लोंगोदलेच्या समयार जुदास गालिलेयाकार उपरासलो आनी आपणा फाटल्यान जायत्या लोकांक ओडलो ताकाय जिवेशी मारलो आनी ताचेय दीस जोळे मोळी शिंपडले तो तुमकां सांगूंक सोदता तें हें तांचे सोडशिले पयस सोरात आनी तांकां सोडात कित्याक ही येवजण हो हें काम मनशाचें जाल्यार तें आपशींच नाटक जातोलें पूण तें देवाचें जाल्यार तुमच्यान तें नाटक करूंक जावचें ना त्या भायर तुमी देवाचेर हाड झुजूंक पावशात ताचे तांणी मानून घेतले तांणी दोन दुतांक आपोवन धाडले तांकां मार घालो जेजूच्या नांवान आनीक उलयना जावंक तांकां शिटकायले आनी सोडले जेजूच्या नांवा पासत बेमान सोंसूंक आपणाक भाग मेळ्ळे म्हूण खुशाल जावन ते मारधरून सोमेंतले भायर सरले ते दीस पट्टी देव मंदिरांत आनी घोरांनी शिकोवन दीत आनी जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटीत रावले
देवाचें उतर हें जाबाब सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. आनी एक फावट सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक, कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाचेच मुखार हांव कांपना. जाबाब सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण, सर्वेस्पराची गोडसाण चाखूंक भोगूंक, ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावूंक. जाबाब सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. हाल्लेलुया, हाल्लेलुया, सर्वेस्पराक जोय जोय, हाल्लेलुया, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय, हाल्लेलुया. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता, त्या उतरा वरवीं, त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता, त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. हाल्लेलुया, हाल्लेलुया, सर्वेस्पराक जोय जोय, हाल्लेलुया, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय, हाल्लेलुया. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. सुवाळा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू गालिलियाच्या व टायबेरियासा दर्याचे पलतडी गेलो आनी लोकांची ओळख ताचे फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेमुतां खातीर ताणें केल्ल्यो खुनां तांणी देखलेल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां सांगाती थंय बसलो. जुदेवांची पास्काची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड ओडपण जापणाची येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हळें, ह्या लोकांक खावंक दिवंक खंयचे म्हूण उंडे घेवचे. ताची परिक्षा करूंक ताणें हें म्हळें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उंडे तांकां पावचे नात. ताच्या शिसां मदल्या एकल्यान आंद्रे, सिमांव पेद्रूच्या भावान ताका म्हळें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक तें खंय पावता. जेजून म्हळें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जायते तोंड आसले म्हणटच लोक बसलो. दादले सुमार 5000 आसले. तेन्ना जेजून उणें घेतले आनी देवाक दिन वाचून बसलेल्यांक ते वांटले. तेच परी मासल्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें आनी तीं दादोशी जातोच. ताणें आपल्या शिसांक म्हळें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं न्हय. देखून ताचे खावन जातोच जोवाच्या 5 उंड्यांचे उरलेले कुडके ताणें एकठांय केले आनी अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली खुनां लोकांक देखली तेन्ना ताणें म्हळें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबावाविरेत वचतो. तीं येवन आपणाक बळान व्हरून आनी राजा करूंक सोदतालीं म्हूण जेजू जाणो आसलो. देखून तो कोड सरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान गमालियल 2 सभेंत म्हणटा, ही येवजण हो हें काम मनशाचें जाल्यार तें आपशींच नाटक जातलें, पूण तें देवाचें जाल्यार तुमच्यान तें नाटक करूंक जावचें ना. पळय मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जेन्ना कितेंय करता जाल्यार
आमी नियाळूंक जाय. आमची येवजण मनशाची जाल्यार आमी शांती पावचे ना, पूण आमची येवजण आमचें काम करूंक वेता तें देवाची खोशी जाल्यार आमी कोणाकूच भियोंक फावना, कित्याक तें केन्नाच निर्फळ जावचें ना, शांती पावतलें. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू 5 उंडे 2 मासल्यो घेवन 5,000 लोकांक दादोशी करता. जेजूच्यानूच आमकां खरेपणी दादोशी करूंक जाता. देवाच्या आदारा खातीर, देवाच्या मोगा खातीर आमी देवाक आर्गां दिवं या. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता प्रेतुमीन दिला मनशा वावुरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासना सासनान देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता दाखवारीन दिला मनशा वावुरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासना सासनान देवाक सोय सोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सटपट बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दोयाळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्याय ती देणी आमी ओगणायन जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी सालमती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायलो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दोबेजान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बळी. सासणाच्या जिविताक सोलमोलली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गींची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवून फावो जातात आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपसता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोड दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान काडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोर्राचें हें रगत पातकाचें बोगसों हें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bawartaco bukut porgo tuya, Jesu melo, Jesu jivon sala, Jesu novian yetolo. Bapa Jesuच्या मरणांतलो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोदमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कूड आनी रगत सेवकेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टाकुटी मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसोलीत मुखामोल कळयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसेफीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोनदुतां आनी सकाळी तुका मारबऱ्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुत्रा वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान पृथ्वीदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोदबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत येवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरासाज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदमंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरबांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रगत आमी सेवूंक घेता.
ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांगा पयल्यान ती सुबागी सोमया. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. बापा आमी तुजेर पातयेतां, आमकां सोडी नाकाय. वायटान आमचेर सोयत व्हरोंक केदींच निर्मी नाकाय. तुजेर हांव मोसोत्मो सरपत विदारा अनेकांकुतकारा देवा, तूं समूक सगळे रुचणीकान सगळ्या सगळ्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेली बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां उत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, दोयाळायेन तुवें आमची सोडवण केली. तो दोयाळायेन आमकां सदां सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली. तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सरपत पिता देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. हे जेसू मोगाळा, जेसू काकुतीच्या बापाय तूं दोयाळा, राया व्हड प्रितीच्या पवित्र काळजा तूं रास करतलोय. तूं रास करतलोय. तूं आमचें दोसपण सदां काळजांतलोय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतों. आमेन.